Hello guys, good morning, welcome back to my channel Priya's little world. केशे तुम सगळीं समजता बोरी आहे म्हणून. सो आज आमगे ब्रेकफास्ट किमा विथ एग आनी चाव आनी चपाटी आलो आयज. आनी पियसन वचो आपणाक कॉर्नफ्लेक्स खातालो. मागीर मातशें आल्दी गेलें, मागीर मातशें दूद जाय आसलेलें आनी ते एक टमॅटो ती प्युरी हाडले आनी अशें प्रिन्सन न्हिदलो येता म्हणलें बाबा पावयन. मागीर हांवें म्हणलें आयज हांव चाव चाव करतलें, सगळें कातून बी रेडी करून दवरलें आनी जंय सुंगटां हांवें चोय फ्रोजन घालतलें ते म्हाका ती नाल्लोली आनी म्हाका मातशी कातरूण जाय आसलोली भाजी. तें म्हणल्यार हांवें ते सायडीन उदक दवरलें नुडल्स हें करपाक. सो मागीर तें खतखत येयलें म्हणटरी हांवें होल व्हीट स्पॅगेटी हाडलोल्यो, सो त्यो गायल्यो, मोडल्यो त्यो बऱ्यो आनी गायल्यो. मागीर दुसऱ्या फावटी हांवें प्रॉन्स ती बेश्टी हांवें सॉल्ट घालें आनी फ्राय केली. मागीर हांवें भाजी फ्राय केली चोय, फ्रेंच बीन बी आनी कॅरट बी सग. मागीर हांवें सगळे बेल पेपर्स आनी आनियन, स्प्रींग आनियन बी घायले आनी मागीर हांवें सगळे सॉसीस घायले, soya sauce, red chilli sauce, green chilli sauce आनी ते बरें एक पाट मिक्स केलें आनी सगळें मागीर घायलें. आनी चोय मुगे नुडल्स हिंगा रेडी आहाय, बरे जाल्ले सुडसुडीतशे. मागीर तें जाता म्हळ्यार हांवें बाबा ब्रेकफास्टाक कांय दिवन आसलोलें. सो हांवें म्हळें तें तो उठोलो न्हू, मागीर न्हिदलो आसलो तो, मागीर उठोलो मागीर तेका तें लायलें तिजान. आनी वचय तो आपूण तेका खेळनाका वचय, तें चोय ती सॉल्टा बॉटल एमटी आहा ती घेवन खेळटालो. मागीर हांवें नुडल्स गायले चोय म्हाका खावपाक आनी मागीर पियस प्रिन्सनाकूय गायले हे पळय नुडल्स तेका धाकटे प्लेटी. आनी तो चोय हिंग बसून खातालो, तेका बसून खावपा जाय आनी उडोवपा जाय सगळें, सो तेका दिलें. आनी चोय सॉसेज येयलो आमगे पार्सेला, तेय थोडे फ्राय केले, पिट्टा म्हणल्यार फ्राय कर. आनी हे चोय हिंग मागीर फाटले चोय हेंकां हेडनाका हे मुगे सगळें आयदण बी घेवन हेटाले दोगांय. आनी हो चोय प्रिन्सनागे बायक घेवन तेगे ती चलयता, तेका उब रावपा जाय. सो तो पियसन तेका एशें करून घेवन बरी रावंड मारता ती, सो तेका लायक तेजे उब रावन. बेस्ट. चोय तो वयर चडपा शिकोच टेबलार, चोय तेका मागीर कितको वयर घात पळ वयता वास हें कर तेका, चोय पोतून वयता. वाव मस्ती जाल तशी. मागीर तो हेट म्हळ्यार हांवें चोय मुगे चणे सकाळीं करूंक घायल्ले, सो ते हांवें मातशे कुकरार शिजयले. ते हाल्या ब्रेकफास्टा हांव छोले कुलचे करपा आसलो. सो हांवें छोले चोय सगळे रेडी बी कोन्न दवरले आनी कुलचे म्हळ्यार हांव सकाळ करतलें गरम गरम. ओके. आनी मागीर तें जालें म्हणटरी हांव मुगे तें जालें म्हणटरी हांव मुगे च्याव घेवन येयलें चोय सदांचे भाशेन दुदाची. आनी हांव म्हळ्यार मुगे व्लॉगूय एंड करतलें. तर तुमगे व्लॉग लायक जालें जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेअर कराय आनी मुगे चॅनलाक सबस्क्रायब कराय. Till then all take care and bye bye. I will see all in the next vlog.